जेव्हा कॉंग्रॅच्युलेशन तुम्ही या पंचायतीचे सरपंच झाले आणि तसेच कृपेश तुम्ही उपसरपंच पदाचा आज चार्ज घेतला. आज तुम्ही तुमची निवड झाल्याबद्दल आम्ही अभिनंदन करतात. गेल्या फावटी तुम्ही सरपंच पहिली सरपंच आशिल्ले आणि त्याच्या नंतर गेल्या फावटी तुम्ही पंच सदस्य आशिल्ले. तुमका अनुभव असा ह्या तरेसतना फला पंचायतीच्या विकासा खातीर तुम्ही आता किती किती तुम्ही मनाचे हे धरला देव. पयल सुवातेक हांव आदिनाथ देवा नमन करता आनी मागीर सेकेंड सुवातेक हांव सगळे सपोर्टर हू इलेक्टेड मी एज ए पंच आनी थर्ड सुवातेक सगळी न्यूली इलेक्टेड मेंबर ऑफ पंचायत बॉडी तेमकां सपोर्ट करता एज ए सरपंच हें केलें म्हूण 48 केलें म्हूण आनी डॅवलपमेंट कारण ऑल ओवर आमकां मोस्टली लॉट ऑफ प्रॉब्लम ऑफ उदकाक उदका आनी मोस्टली लॉट ऑफ पीपल सफरींग फ्रॉम किडनीज उदका लागून ते प्युरिफाय हें करपाक आनी आमचे नॅटवर्क इश्यू आसा तेजो तो सॉर्ट आवट करपाचे रोड्स कितें डॅवलपमेंट कामां बरोबर सगळ्या विश्वासा धरून हांव फुडें सरतलो. गेल्ले फावटी तुमी एक नंबर वॉर्डाक पंच सदस्य आशिल्ले. गेल्ले फावटी तुमी विकासा बद्दल कितें काम केलें साळेरी वॉर्डाक? गटार साफ केले आनी मोस्टली खूब अशे करून प्रोजेक्ट पायपलायन आसा ते फुडें आयटम हांव कंप्लीट करतलो. फिशरीज स्टडीचो जो हें आशिल्लो प्रोब्लेम आशिल्लो तो तुमचो मिटला? ऑलमोस्ट मिटला अशे करून कवडेकर सरान सांगले आसा. हय प्रोजेक्ट आनी ते सेंट्रलासान पयशे बी येयले आसा आमकां ते अंडर फिशरीज डिपार्टमेंट. आतां तुमी दोन नंबर वॉर्डांतल्यान निवडून आयल्यात आनी पंच सरपंच म्हणून निवडून आयल्यात. तुम्ही दोन नंबर वॉर्डांतल्यान तुमचे प्रॉब्लेम्स कितें आहात? उदका मेजर इश्यू आसा. उदक आमकां कितें जाता उदक चार चार पांच दिसान उदक येता तें आमी सॉर्ट आवट करपाक प्रयत्न करतले सगळे बॉडी घेवन. आनी नॅटवर्क इश्यू आमकां नॅटवर्क बी एस एन एल हें तें नॅटवर्क इश्यू फोन कम्युनिकेशन सारकें मेळना तें आमी सॉर्ट आवट करतले. अशें आमी आयकलां की तुमी सगळे सरपंच ची विभागणी केल्या कांय कांय हेजे पिरियडा सगळे खरें काय कितें? तो इंटरनल ना पूण तो सगळ्याक पब्लीश जालो. अंडरस्टँडींग म्हळ्यार तुमकां जो पिरियड मेळटा त्या पिरियडा भितर तुमी विकासाक कितले कटिबद्ध आसतले? आतां सगळ्याक घेवन हांव विश्वासाक घेवन काम करतलो. फुडें सपोज थोडोसो पिरियड मेळ्ळो त्या पिरियडा भितर काम जाता पांच वर्सांक आमी प्रपोजल आमी ते फुडें नेक्स्ट आसा तो कंटिन्यू करतलो. तुमकां कितें सांगपाचें ह्या कृष्णा? पयले सुवातेर सगळे देवाक नमन करता आनीक पयले फावट आमी पंचायत घडोवपाक वता म्हळ्यार हांव आसा ह्या हातून. सो पयले सुवातेर हे BJP आमची पंचायत जावन आसा तशें बाबू कवळेकराक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की सगळ्यांच्या आदारान ही पंचायत घडलेली आसा. आनी तशें डॅवलपमेंटाचे जर म्हणत तांचो आदार घेवन एक्स डेप्युटी CM तशें बाकीचे ऑफिसर सगळ्यांक घेवन आमी डॅवलपमेंटाची कामां फुडें व्हरतले. गेल्ले फावटी ही पंचायत बाबू कवळेकराचे समर्थन नाशिल्ले पूण तरी सुद्दां विकासाच्या बाबतींत फाटी उरल्या काय कितें? आमी फाटी उरला ज्यो ह्यो वॉन्ट्स ज्यो आसा ती अनलिमिटेड वॉन्ट्स मनशाच्यो गरजो ज्यो आसा त्यो वाडत वता. जें कितें करपाचें आहा तुका इतले वर्सांचो उदकाचो हो प्रस्न हो सगळे कडेन आसात पूण तो शेवट पर्यंत कंप्लिटली काबार करतलो जाल्यार ते जी हाजी लायन बी आसा पळय सालावलीची लायन किंवां ती आसा ते थंय ते ताजे अंडर ते खुबशे प्रोसिजर आमकां करचे पडटले नाजाल्यार हे प्रस्न मोकळे जावचे ना. देव बरें करूं. बाय प्रज्ञा, तुमी फस्ट टायम इलेक्ट जावन आयल्यात. तुमचे अनुभव तुमकां तुमी हें आसात सक्षम आसात पूण तुमकां हे समाजसेवेचे हे कशें रुजलें तुमच्या मनांत? म्हाका दिसलें म्हळ्यार हांव हांगा 5 वर्सां जालीं म्हाका हांगा ह्या गांवान येवन म्हाका खुबशे लोकांचे प्रोब्लेम्स म्हाका दिसून आयले जशे उदकाचो आमचे वार्डान खुबशे डेवलपमेंट जावपाचे अशें म्हाका दिसलें. तसल्या म्हाका दिसलें की ह्या क्षेत्रान म्हाका वचचें अशें दिसलें आनी लोकांचे कितें तरी बरें करपाचें अशें.
तुम्ही पहिली बी सामाजिक क्षेत्रात काम केलं, कारण आय आय टी प्रोजेक्टाचे वेळार तुम्ही अपोजाक फुडें सगळ्यांक फुडें आशिल्ले, तुमचे कडच्यान अशेंच लोकोत्तर कार्य जावचें अशें मागता. उपसरपंच फाटले पटे आशिल्ले तुम्ही, पंढरी प्रभुदेसाय ह्या वटेक तुम्ही परत निवडून आयले, तुम्ही प्रत्येक पटी आपलो विक्रम करीत आसात, तुमचें कितें मत? आमचें म्हळ्यार कांय ना, गांवचो डॅवलॉपमेंट करपाक जाय. गेल्या त्या 5 वर्सां भितर 2.5 वर्सां फक्त कोरोनाक गेलीं, ताजे नंतर तें सॅट जावपाक परत आनी 1 वर्स केलें, आनी टोटल टर्नओवर जो हें टर्म जो आशिल्लो तांगेलो सगळे प्रॉब्लेमाक गेलो. तरी आसतना आमच्या वार्डान तर तूं तर मुद्दम वचून पळय, हांव तुका सांगना कितलीं काम केल्या तीं, मुद्दम वच तीं मागीर झॅड पी मार्फत जावं, आमदारा मार्फत जावं, पंचायती मार्फत जावं, प्रत्येक वाड्याचेर हांवें काम केल्लें आहा. आनी त्या खातीर म्हाका परत आमच्या लोकांनी भरघोस मतांनी म्हणटा तशें संविधान म्हाका निवडून दिल्लो आसा. म्हजो बापूय बसून आनी पयलीं 5 दां जालो जाल्यार सदस्या आमी 11-12 टायम आमी आमच्या वार्डांक जावं ह्या खोल पंचायतीक आमी आसात, आनी काल बसून इतली दां येवनूय बी 100-150 मतांनी परत आमकां लोकांनी निवडून दिल्लो आसा. आनी सगळ्या ह्या नवी जे पंच आयल्यात जावं आमचे पयलींचे बाबा अजय आनी हांव दोग जाण आसात, आमी सगळ्यांक 6-7-9 लोकांक म्हळ्यार राजकारण काल आमी जेन्ना वोटींग काबार जाता तेन्ना राजकारण म्हणटा काबार. आतां आमकां 9 जाणां जे आमकां निवडून दिल्या ते गांवचो विकास करपा खातीर गांवची जबाबदारी आमच्या 9 जाणांचे दिल्ली आसा. कोण ह्या पार्टीचो त्या पार्टीचो आनी कितें पार्टीचो तो लागना आमकां. जेन्ना लोकसभा इलेक्शन जाता त्या 15 दिसां खातीर आमी पार्टी करया, परत आमदारकीचें इलेक्शन जाता त्यो 15 दिसां खातीर आमी पार्टी करया, पूण खोलच्या कामाक लागून 9 पंच आमी एक संग रावतले, 9 पंच आमी एक बरोबर रावन खोलचो विकास करतले अशें आमी आयच्या मिटिंगा ठरयला, आनी तेच पावल घेवन आमी फुडें वतले हें हांव तुमकां सांगूं शकता. ह्या फावटीक आतां तुमी 9 पंच घेवन काम करतले म्हणलें, पूण सद्या आज एक पंच दिसना. ना, ताका एकाल्या ताजे मनाक कितें खंत आसा कितें कांय खबर ना, पूण आमी येत त्या मिटिंगेक तो आमचो येतलो तेन्ना आमी ताका सामान घेतले, आनी 9 पंच आमी एक बरोबर रावन आमी काम करतले. आनी जो सरकाराचो तेंको जावं बाबू कोळेकर आसा, जावं कोण आमचो आमदार एल्टन बाबा आसा, जे ह्या खोलच्या विकासा खातीर आमकां जे सहकार्य करतले तांकां आमी अवश्य सहकार्य करपाक आमी 9 जाण आमी तयार आसतले. तुमचे कडच्यान डॅवलपमेंटा बद्दल आमी आमच्यो खूब अपेक्षा आहा पालघाराच्यो. परत एकदां सगळे बिनविरोध आयिल्ले सरपंच अजय वाघी आनी कृष्णा वेळे उपसरपंच, त्याच बरोबर कृपेश वेळे ह्या दोगांचे, तशेंच हे पंच सगळे पंच सदस्याचे परत हांव अभिनंदन करता आणि थांबतात. देव बरं करू.